कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। मगोच्या अध्यक्षपदावयल्यान मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान पलटी घेतल्या। पयली मगोचे अध्यक्षपद दिल्यार स्वीकारतलो म्हणून सांगपी जीत आता म्हणटा आपूण आमदार म्हणून खुश आसा खंय। पळयात पुराय बातमी। म्हाका दिवप तेका दिवप अशें नासता ते सेंट्रल कमिटी आसता। सेंट्रल कमिटी डिसायड करता कितें करप ती इन्क्लुडिंग अध्यक्ष आनी ते सेंट्रल कमिटी जे डिसायड करतले ते फायनल आसतले। जर सेंट्रल कमिटीन म्हटलें की जबाबदारी तूं घेवंक जाय जाल्यार डेफिनेटली कोणें आतां कसली जबाबदारी राजकीय क्षेत्रांत जर जबाबदारी आहा ती आतां फॉर एक्झाम्पल आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर खंयचे जर आतां म्हाका जबाबदारी हावजिंग बोर्डाची ती म्हाका जबाबदारी दिली ती म्हाका जबाबदारी म्हाका पाळपाक जाय ती सांबाळूंक जाय जबाबदारी। तशें त्याच प्रमाणे जर आतां सेंट्रल कमिटीच्या सगळ्या मेंबरांनी जर तसं ठरयलां तुजी जबाबदारी तुजी इन्क्लुडिंग आमचे सिनियर मोस्ट आमचे लिडर जे आहा सुदीन ढवळकर तेंच्यांनी जर सांगलें बाबा तूं करूंक जाल्यार डेफिनेटली डिसिजन तेंच्यांनी जर सांगलें जबाबदारी घेवंक जाय तर घेवंक जाय। म्हाका खंय इंट्रस्ट आहा अध्यक्ष जावपाचें थंय एक प्रेसानूच विचारले बाबा तूं इंट्रस्टेड हांवें म्हटलें बाबा ते जर सगळे विलिंगली आहा जाल्यार ओके आहा। हांवें खंय सांगलां म्हाका खूब उमेद आहा म्हणून आमकां आमदार आहा ते काम करून आमी हॅपी आहा। फुडलो टर्म येवन सुद्दां मागीर हांव खंय म्हाका खंय अध्यक्षपद जाय प्रश्न विचारलो तेजें उत्तर दिलां। थोडी जबाबदारी दिली ती घेवंक जाय न्ही।